अंडर आत्मा ऑन प्रपोगेशन टेक्निक ऑफ डिफरंट प्लांट्स. आता हितून आमी काल जो जालो प्रोग्राम तो एंथनी म्हणून आसा तांच्या पर्रा थंय आमी घेतिल्लो. थंय तांकां कटिंगाच्या बद्दल म्हायती दिली आनी तांकां कटींग कशें काडपाचें आनी वेगवेगळ्या प्रकारचे टॅक्निकल जे नॉलेज आसा, थियोरॉटिकल नॉलेज जे म्हणटा तितूंतल्यान ICARचे सायंटिस्टूय आयले. तांणी तांकां फार्मर्सांक गायड केलें. जे लोक पार्टिसिपंट्स आसा तांकांय सांगिल्लें. आयज आमी हांगासर दवरलेलो तो ग्राफ्टींग, स्पेशली ग्राफ्टींग, कित्याक ग्राफ्टींग जे आसा आंब्याचें ते पावसाच्या दिसांनीच जाता. सो ग्राफ्टिंगाच्या बद्दल तांकां म्हायती दिली. तांकां स्वताक करपाक मेळ्ळें, करपाचें कशें तें दाखयलें. आनी जवळ जवळ जेन्ना 50 लोक आसता तेन्ना आमी 3 ग्रूप अशे करून तांकां दाखयले. थोड्यांनी आपले स्वताचें प्लांटींग मटेरियल हाडिल्लें आनी त्यांनी स्वताक आपूण करूनय पळयलें. त्याच बरोबर आमी फाल्यां जें आसा फाल्यांच्या सेशनान आमी तांकां एअर लेयरींग सांगतलीं. एअर लेयरींग जनरली लिंबू आसा किंवा पेरू आसा ताजेर केल्लें जाता. सो तें कशें करप हें तांकां दाखयतलें आनी तांकां म्हणजे ऑन हँड ट्रेनींग तांकां स्वता करपाक मेळटलें. आनी चवथ्या दिसा जेंकां कोणाक इंट्रस्ट आसा की बाबा आपणाक अजून ग्राफ्टींग करून पळोवपाचें आसा किंवा अजून लेयरींग करून पळोवपाचें आसा तांकां ताचो उपयोग करपाक मेळटलो आनी तांकां आमी तें दाखयतले किंवा तांकां कितें अडचणी येतात जाल्यार तेंचें आमी ताचेर तांकां सोल्युशन दितले. आनी हो 4 दिसाचो प्रोग्राम असो आसा की जेणे करून बरेचशे जे लोक आसा जेंकां नर्सरी काडपाची आसा किंवा जेंकां प्लांटींग मटेरियल आपूण रेज करून आपल्या स्वताच्या पांयार उबें रावपाचें आसा जाल्यार ते त्या उपयोग करून घेवं शकता. ह्या ट्रेनिंगाचो तांकां उपयोग जावं शकता. थोडे जाण अशे आसा की जे इच्छूक आसता की जेंकां आपले झाडाचेर मल्टिप्लाय करपाचें आसता, क्राफ्टींग करपाचें आसा, एअर लेयरींग करपाचें आसा, वीथ इंट्रस्ट करपाचो आसा जाल्यार तांकां कशें करप ह्याच्या बद्दल आमी गायड केलां सो दॅट ते आपली स्वताची झाडां आपूण रेज करूं शकता. कित्याक खूब जाणां फावटी अशें आसता की रोग लागले, कीड लागली किंवा आमचें कटींग चुकता हें तांकां कळना. आमी कोर्सान सुद्दां बाबा कशें लावप हें जर तांकां कळ्ळें जाल्यार जेणे करून तांकां ताची म्हायती मेळटा आनी सगळ्याच झाडांचेर जी आसा ती बाय बियान जायना किंवा ग्राफ्टिंगान जायना, खंयचीच झाडां कशा प्रकारे आमी मल्टिप्लाय करूं शकता आनी तेची उत्पत्ती वाडोवंक शकता हो एक आमकां सांगपाचो एक हेतू आशिल्लो. आनी नव्या पिढीन त्याच प्रमाणे जी ओल्ड जनरेशन आसा जेंकां इंट्रस्ट आसा हितून इंट्रस्ट घेवचो आनी आपलें कल्टिवेशन वाडोवपाचें ह्या उद्देशान आमी हो कार्यक्रम दवरिल्लो. फार्म स्कूलान अरेंज केल्लो आसा. नमस्कार, माझे नाव पूजा महालकर. हांव झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर, ब्लॉक टेक्नॉलॉजी मॅनेजर म्हणून आसा. अंडर आत्मा एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी अंडर आमी हांगा काम करतात. आमी लोकांक म्हापसा डिविजनान जितले एग्रीकल्चर आमचे टेक्नॉलॉजी आसा तितले आमी ट्रेनींग फॉर डेमॉन्स्ट्रेशन अशें आमी प्रोवायड करता लोकांक. आयज आमचो कालच्यान एक्चुली प्रोपगेशन टेक्निकाचे फार्म स्कूल चालू केला. फार्म स्कूलान 4 दिसाचो प्रोग्राम होता. कालचो दीस एक थेरॉटिकल नॉलेज प्लस आमचो कटिंगचो पार्ट आमी कवर केला. तसो आयज व्हडल्या प्रमाणात जवळ जवळ 50 क्रॉस लोक येयल्ले. सो तांकां आमी हँड्स ऑन ट्रेनींग दिला ऑन अ ग्राफ्टींग. तशेंच फाल्यां आमचो ऑन अ लेयरींग आसा आनी लास्ट डे आमी स्पेशली तेंचो प्रॅक्टीस खातीर दवरलेलो आसा एक दीस. अशें आमी ट्रेनींग ऑल ओवर इयर चालू दवरीत आसता. तशें आमचे एक मोटीव आसता की आमचे जो एग्रीकल्चर न्यू टेक्निक्स आसा ते लोकां पर्यंत पावपाचे आनी तेचो तेंच्यांनी लाभ घेवन तेंच्यांनी न्यू टेक्नीक शिकून ती ट्राय करपाक जाय. होच मोटीव घेवन आमी एवरी टायम फुडें सरता. आनी आत्मान नॉर्था कडल्यान जाय तितल्यो ट्रेनींग आनी डेमॉन्स्ट्रेशन दिवपाक आमी आसा. केन्नाय कोणाक कितें ट्रेनींग रिलेटेड एग्रीकल्चर जाय आसत जाल्यार तुमच्या नियर बाय ऑफिसान तुमी कॉन्टॅक्ट करूंक शकता. ऑल ओवर तालुक्यान एक झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस आसा आनी एक झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसान DTM म्हणून पोस्ट आसा. सो तुमी नियर बाय तुमच्या एग्रीकल्चर ऑफिसान वचून तुमकां जाय त्या ट्रेनिंगे बद्दल तुमी उलोवंक शकता. तुमकां सदांच तुमकां हेल्प मेळटली. थँक्यू. Okay, so my name is Daisy Carvalho and I'm from Anjuna. So I got to know it was a message passed on WhatsApp where there was a training on grafting in farm school. So yesterday was the first day. We started in Para. It was just the general knowledge like how to start from where it begins. So first sir had come from ICAR, so he had told us about the Jivamrut and all, how you prepare for land to plant the plants. So today was grafting.
then we today was practically done over here. Yesterday they had just showed us. Today we practiced to do, and it really helped us. So this was my liking. My liking was in gardening. I always like to do something what today I learned like, and it was really like a fruitful one, which like I wanted to know about grafting. So tomorrow they'll be teaching us on air layering also, which is the more interesting for me to learn. Yeah. वॉट यू लायक टू से तुज्या भाशेन जी यूथ जी आसा आतांची जी सेल्फ एम्प्लॉय जावपाक सोदता तांकां ही एक ऑपॉर्च्युनिटी कशा तरेन मेळूंक शकता. See, this is a knowledge whenever it doesn't go in waste. Even if you learn now, it is always in future. It will remain. It will not go out of your way. And it is like even you can start a small side business also. If you are even working in your free time, you can learn what you have learned. You can put in practice and do it. So even if you start maybe 10 you do, it will not be 10 out of 100%. You won't get all 10 grafted, but maybe from that you might get 2, which will be making you more happy and giving you the enthusiasm to go ahead and do more and plant more. येस. म्हजें नांव मनीषा बुगडे आनी हांव आरपोरचें. म्हाका खुबशें बरें दिसलें की हांवें 2 दिसाचो 4 दिसाचो हें आसा हो फार्म स्कूल आसा हें थ्रू आत्मा आनी कॉलरेशन वीथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ऑफीस. सो म्हाका बरें दिसता की हांव नवें कितें शिकता म्हणजे ग्राफ्टींग शिकता. हें ग्राफ्टींग हें प्रत्येक बायल जी आसा ती घरा कडेन जे तिणी जर हें शिकून घेतलें तर तिणी हो एज अ आपलो बिजनस म्हणून करूं शकता. शिकून म्हणजे ट्राय करून करून ग्राफ्टिंगाक खूब हें डिमांड आसा आनी हें आमी जे खाता आमी तेजे हे आसा पाड्ड्यो आसा ते काडून उडयतात ते जे रूट्स आसा तेजे वयल्यान हें आमी ग्राफ्टींग करूं शकता. आनी हें ग्राफ्टींग केल्या कारणान तुमकां 4 पयशे मेळूंक शकता. म्हणजे तुम्ही हेचेर बिझनसूय तुमचो स्टार्टअप करू शकता. तुमकां आसा ओके. 4 पयशे मेळटले न्ही आपल्या बाबा फुडें. सो एक तर तुमी आपले फार्म घालूं शकता, फार्मान लावं शकता किंवा हे नर्सरी सेटअप करूं शकता. म्हणजे स्पेशलायझेशन नर्सरी म्हणजे लायक फक्त मँगो असे वेगवेगळे तरी आपण हे करू शकता आणि आपली इकॉनॉमिकली आपण सावंड जावं शकता. हो जो एक तुमकां प्रोग्राम जो ट्रेनींग आयच्यान स्टार्ट केल्लो आसा हाचो कितें तुमी आतां शिकून घेतलेलें आसा ह्या 2 दिसां भितर. आयज काल आमचे थियोरिटिकल पार्ट जालो म्हणजे कसले कसले हे आसता म्हणजे सॉफ्ट आसा हे म्हणजे आमकां तेणी सांगलें कशें कशें कितें. आनी आयज आमी मँगोचेर स्पेशलायज हे केल्लेलें आसा ग्राफ्टींग केल्लेलें आसा. हे फुड्यान आसा ग्राफ्टींग. म्हणजे तुमी आतां स्वता हे स्वता केलां आमी केलां. म्हणजे अंडर आमकां माळी आसले तेंच्यांनी आमकां दाखयलें. आमचे पेशंट आसा ते आमी तांकां विचारले तेंच्यांनी आमकां खूब हेल्प केलो. आनी आमकां आमची आत्माची BDM आसा पुजा मॅडम तेंच्यांनी बरो सपोर्ट केलेलो आसा हेजेर. आनी मॅडम तुमी एक हाऊसवायफ तुमी एक शेतकारूय न्हू एक गार्डनरूय न्हू तुमकां आवड आसा झाडां लावपाची. आसा म्हाज्या कडेन वेगवेगळी तरेची झाडां आसात. म्हाका खूब लायक हांव खंयसरूय गेलें आवडलें हांव घेता विकतें घेता आनी हांव परत लायता आनी हांव प्रपोगेटूय करता. म्हाका जितली नॉलेज आसा ती हांव लोकांकूय सांगता. आनी एज अ हांव सेल्फ हेल्प ग्रुपानूय आसा. म्हाज्या ग्रुपान हांव ब्राह्मण सेल्फ हेल्प ग्रुप हांव आरपोरा. एज अ हांव ब्लॉक रिसोर्स पर्सनूय आसा. एज अ लायवलीहूड कॅडर आसा. हांव लोकां मेरेन पावयता आनी म्हाजे कडेन 2 पंचायती आसा त्यो आसा थिवी आनी सिरसर. म्हाजें कितें काम आसा तें हांव तेंच्या कडेन पावयता आनी हांव शिकोवन घेता की तांकां सांगता की तेंच्यांनी फुडें सरचें. म्हणजे महिला जी आसा ती बेश्टी महिला अशी जावची न्हू तिणी इकॉनॉमिकली सावंड आसपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. म्हणजे आर्थीक दृश्ट्या ती हें आसपाक जाय सक्षम आसपाक जाय दिसता. म्हणजे ऑल रावंड ती आसपाक जाय. म्हणजे लिडरशीप डेवलपमेंट तिचे कडेन जावपाक जाय म्हाका अशा तरेच्या ट्रेनिंग. येस. So hello, I'm Jeffrey Manuel from Mapsa, but of course now moving to Kolwale. So this past 2 days, of course it's a 4-day course, but it's been very enriching. I am not a farmer, I'm not a gardener, but I had a keen interest to learn about grafting. Of course now everybody in the mobile phone, through YouTube you can find out. But thanks to Atma, thanks to the horticulture department here, they managed to have this for us. And I think it's been quite an interesting last 2 days. Where they taught me grafting. So this is personally done by me, never had tried it before. So there are very experienced staff who kind of guided us through this.
We'll also be learning A layering, which is another form of grafting. Now, as I say, I'm a lay person, but find this very interesting. Now, the results of what I've done will be seen in 1 month, and hopefully through this grafting in 1.5 years, 2 years, we may have fruits if I've done everything well. So yeah, we'd like to thank you. Thanks to the horticulture department, Atma. To all the locals, I think you should get this opportunity. Of course, it's not done in big numbers, so pay attention for things like this, and yeah, take advantage of what the government has to provide. Thank you. Yes, sir, today there was a training program regarding educating a farmers, a gardener regarding the saplings during monsoon season at MAPSA Agriculture Office. What was the training program about? It was all about grafting, different types of grafting, fruits grafting, flowers, ornamental, and it was very enlightening. It taught us some things that we did not even know about, which was actually it should be common knowledge. So the training was only about the grafting. Today is about grafting of fruit trees. Tomorrow is a different type of grafting. We're going to show the different. This is from the seed variety that we have. Tomorrow they will teach us something a different type of grafting. Very interesting. So have you ever participated like this training earlier? No, never. So what was the advantage of this training for you? We learn something new. Every time training, education never goes to waste. And it's always something new to learn, no matter how old you are. Are you a farmer? I'm trying to be one, yes. So you're from I'm from Aldona. Aldana.